2004 आणि 2006 वर्सा तांणी गोवा त्या दिसाळ्याच्या पयल्या अंकाचेर पयलो पत्रकार जावपाचो मान जय नायक हांकां फावो जालो। तेन्नाच्यान तांची जी पत्रकारिता सुरू जाली ती आज मेरेन कायम आसा। ना म्हटल्यार मदल्या काळांत थोडो तेंप तांणी हेर नोकऱ्यो धंदे करपाचे प्रयत्न केले, पूण नशीब तांकां परतून पत्रकारितेंतूच ओडून हाडटाले। अशें 4-5 फावटी घडटकच आपूण पत्रकारिता करपा खातीरूच जल्मला हाची खात्री तांकां पटली आनी तेन्नाच्यान म्हटल्यार फाटल्या 30 वर्सां सावन ते पूर्ण वेळ पत्रकारितेंत स्थायीक जाले। 1987 ते 1997 ह्या पयल्या 10 वर्सांच्या काळांत तांणी सुनापरांत धरून हेर जायत्या दिसाळ्यांनी काम केलें। तातूंत गोमंतक, वर्तमान, पुढारी, बेळगांवचो दैनीक वार्ता, विदर्भांतलो देशोन्नती ह्या सारक्या दिसाळ्यांचो आस्पाव आसलो। उपरांत 1998 वर्सा ते परतून कोंकणी कडेन वळे आनी सुपना प्रांताचे पणजे खातीर पूर्ण वेळ पत्रकार म्हणून रुजू जाले। वर्स 2012 मेरेन तांणी थंय काम केलें आनी त्याच वर्सा तांकां पणजे तरुण भारतांत नोकरी मेळ्ळी। तेन्नाच्यान ते थंयच काम करीत आसात। निवृत्तीच्या उमट्यार आसतना जय नायकान 3 वर्सां फावटी आपलें 4थें पुस्तक उजवाडांत हाडलां। जय नायक हांच्या पत्रकारितेच्या कारकिर्दीक तांकां हो व्हडलो मानकरी जावन आसा म्हणजे भोमानेस अतुल पंडित। कोंकणी पत्रकारितेंतले एक खामो म्हटले जाता तांकां आमी। रायट फ्रॉम द इन्सेप्शन ऑफ सुनापरांत तेन्नाच्यान ते तेच्या पयलींच्यान ते आतां पर्यंत ते जर्नलिझम करता। सध्या ते तांणी दिल्ल्या योगदाना खातीर तांकां हो पुरस्कार फावो जाता।